माका कितें सांगू, ह्या दिसांनी न्ही भरपूर पावस पडलो आणि ह्या पावसान न्ही 8 बेब्यांतले न्हू 7 जाण सामके व्हांवून गेले. एकूच बेबो अडकलो. आगे बाये, एक बेबो तरी अडकलो जाल्यार पावस येयल्या त्या हिसपान ध ध ध करून सगळे व्हांवून गेले. व्हडले झेत मारपी थंयच उरले. आनी कितें आसा, देवा कडेन पळय कोण उलयतालो, देवान ताका सावरलो कसो दिसता. पूण कितें म्हणटा तुमी पळयला, एक एक त्या येताले पळय त्या बेब्याचे उलोवणें साखळेच्यांनी, मॅडम हो 5 बोर्डांक घेवन येयला, हो 5 बोर्डांक घेवन येयला, ताका हांगा धांवडोवन घालपाची गरज आसा, अशी उलयता तो व्हिडियो येयलो. आनी म्हाका एक सांगितलें, बाये साखळेचे मॅडम, तुका एक सांगितलें, तूं मगे कंपनीच्या सगळ्या लोकांक हाडटा आनी तुजी सोब वाडयता. तुज्या वांगडा गे इतलो लोक कसो टाक टाक करून येतलो. तूं बाबडे त्या बेब्याक झेत मारून सांगलें की 5 जाण घेवन येयला तो, ताका धांवडोवन घाला म्हणून. बरी गजाल. दुसरी गजाल, म्हाका एक सांगीन दिसता की हो सरकारचो आहा, हो बेब्यांचो सरकार, हो सरकार अळम्यांचो सरकार. ह्या सरकारा कडेन स्वताचे शिजयल्ले कांयच ना. लोकांक रांदलां ते आपण फूस मारता, लोकांक रांदप आनी हेणें फूस मारप, अशें ह्या सरकाराचें चल्लां. आनी हेकाच लागून ह्या 8 बेब्यांनी जे बोवाळ मारून हेवटेनसून तेवटेन पळय गेल्ले, तितून एकूच बेबो अडकलो. एक बेबो अडकलो आनी त्या बेब्याक खुर्ची ती मेळ्ळी. आतां तो बेबो झेत मारतालो, त्या बेब्याचे बी व्हिडियो येताले. पळयलेत तुमी न्हू. हे सरकार खोटें सरकार. ह्या सरकाराक परत हाडूंक जायना. 1 आनी 2 रे बाबा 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 बाबा, कितलो उलयलो हो बेबो. पण ह्या बेबाक खुर्ची मेळ्ळी. म्हणजे मानपाचें त्या देवा का त्या बेब्या. आनी एक सड्या वयलो एक बेबो आसलेलो पळय, झेत मारतालो. आपूण उदरगतीक लागून थंय गेला. एक कलांगूटचो बेबो आहा, तो म्हणटालो उदरगत जावंक जाय, तिकीट ताका दिवंक ना म्हणून बगावत करून हे दुसऱ्या पाटीची तिकीट घेवन बायलेक आनी आपूण जिकोन येवन परत हेवटेंतले सगळे बेबे आहा ते उखल्ले आनी त्या पार्टीन गेलो. पण ताका सुद्दां कांय मेळ्ळें ना. त्या बेब्याक सुद्दां कांय मेळ्ळें ना. सड्या वयलो बेबो बोब मारूंकच उरलो. कांय जायना. कित्याक तो आतां वोगी रावला. कित्याक कोळशाचें पडटा न्हू कितें तरी, 4 आणे 8 आणे पडटा न्हू म्हणून तोय बेबो ओगी आसा. कांय जावपाचें ना, कांय मेळपाचें ना. बाबा हे सरकार कोणाचें? जो पळय हेड खुर्चेर बसला, आहा, तेका पळय कितें करूंक जाय आनी कशें करूंक जाय तो दिस्त तो जाणा. आनी तें झेत मारून कशें व्हरपाचें तेंय बी तो जाणा. पळयलें न्हू तुमी, ताका नाका त्या मनशाक तेणें कशें कशें आंबळुल्लें तें. आनी आपल्याक जाय त्या मनशाक दवरून कितें कितें तेंच्या नांवान उलयल्लें. पणजेच्या आनी बेब्याक एकदां उलयल्लो तो बेबो पयलीं येयल्लो. तो आतांचो बेबो न्हू, आतांचे बेबो याड. तो बेबो पयलीं येयलो तेन्ना तेजेर कसल्यो कसली केशी ना, तो कसल्या केशीन ना. तो हो केस आहा, ते केस आहा. बायलां तेच्या पासून दुखी जातलीं, बायलां तेच्या पासून रस्त्यार भोंवंक शकना. अरे बाप रे. आनी आतां बिनदास घेवन भोंवता. म्हणजे सरकार अशें दिसना तुमकां कुसलेलें बिसलेलें म्हणून. सगळ्या कुसलेल्यांक लागीं करून हें सरकार घडलां. आनी हें सरकार हेजेंच काय, हें खतखत्यांचें सरकार. आमी तुमकां खबर आहा, चवथीच्या दिसांनी खतखतें बितखतें वरात करता, सगळ्यो भाजी आमी शिनता. तशें हेणें सगळ्यो भाजी शिनल्या, बेबे बिबे घातल्या आनी बरें खतखतें केलां. आनी तें खतखतें बरें चाव मारून तोंड अशें. आतां कितें म्हणप तेंच्यांनी? हें आमी केलें हें लोकांच्या उदरगतीक लागून. लोकांची हेतून उदरगत खंय आसा? लोकांची दिसता तुमकां हेतून उदरगत आसा म्हणून? जळामळा पाड पडलेले आसा. जळामळा पाड पडलेला. ज्या जाग्यार फ्लायओव्हर नाका ते फ्लायओव्हर घालता. 8,000 कोटींचे बेश्टेच फ्लायओव्हर घालता. कित्याक जाय हे? तो फ्लायओव्हर, हो फ्लायओव्हर आनी तो कितें कितें तेंचे नखरे चल्ल्या पळय. लोकांक लुटपाचे, लोकांक काबार करपाचे हें सरकार आसा. आनी हेतून ह्या बेब्यांचे म्हाका काकूट दिसली. कितें काकूट दिसली? 8 बेब्यांनी झेत मारलेलें आमकां उदरगत लागून आमी गेल्या तेवटेन म्हणून. पण पावसाच्या नेटान सगळे बेबे व्हांवन गेले. पावसाच्या नेटान सगळे बेबे व्हांवन गेले. एक खंय तरी अडकलो, एक अडकलो आनी ताका खुर्ची मेळ्ळी. देव बरें करूं.
बेबेतून न्ही कळंगूटचो बेबो आसा न्ही खूब भोकलो आमी दोग जाण आसा आमकां मेळोंक जाय पाटी बिटी अशें करून म्हणलें तेजे बी टायम फीश दुसरी आसा हो आमचो आसा पळय सड्या वयलो हेज्या तोंडार कोळसो मारला कोळसो भरपूर हेज्या तोंडान भरला आनी दवरला एका दामून तेजे बी टायम फीश टायम 7 जाणांचे टायम फीश पावसान सगळे बेबे हे पळोवन गेले खंय तरी उडी मारून कुशीक काडले हेंकां एकूच बेबाक कितें तें जैत मेळयलें एकूच बेब्याक जैत मेळयलें म्हणजे तुमी चिंता ह्या बेब्याक कित्याक जैत दिलें 35,000 करोड हेणे गायब केल्ले म्हणून व्हडलो बोवाळ जाल्लो व्हडले केशी जाल्ले आनी म्हणूनच हेंचें सरकार उडोवपाक लोकांनी खूब प्रयत्न केल्लो आनी लोकांनी सरकार खरेंच त्या 35,000 कोटीचे जे स्कॅम जाल्लो मायनिंगाचो तो खंय तो म्हणून आतां म्हाका कळना हे 35,000 कोटी खंय आसा काय कोणे दवरले काय आपल्या फुड्यान आनी हे कोणा कडेन दवरून कोण काय ते येदो वळपवर हे सरकार चोर फटींग हे ते सगळे करून आपली पोळी भाजून घेवपाक सगळे करता हे सरकारूच अशें ह्या पॉलिटिक्साच्या लोकांमदीं लोकांनी हेंचेर विश्वास दवरचो न्हू कार्यकर्त्या भितर फूट घालप झगडी करप केशी करप आनी व्हडले व्हडले बोवाळ मारप आनी लोकांक जेत मारप व्हिडियो करूंक लावप अशें तशें आनी शेवटी कितें आसा न्हू हे पळयल्या तुमी हे अशें हे न सुटपाचे हे 40 जाण आमी सदांच सांगतात एकाच माळेचे मणी म्हणून हे पळयात पळयले मू पळयले लोक चर्चा करपाकूच उरले बेब्यान एकट्याच बेब्यान सायड मारली